हरसिलें जावन देवाचें नांव मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, तुमचे मुखार एक ल्हान साक्स ल्हान पूण व्हडल्या देवा विशयान आमचो सगळ्यांचो रचणार पोसणार सांबाळणार व्हरतो देंवतो आनी ताजी कार्यां व्हरती विजमीत कार्यां म्हाका आमच्या ल्हान ल्हान गरजे विशयान ती ताका कंत आसा. व्हडल्यो व्हडल्यो गरज्यो मात्र न्ही, ल्हान ल्हान गरजे विशयान. एक दीस हांव एका भावाक मेळ्ळों आनी ताज्या त्या देवाच्या सेवे विशयांत आयकतना म्हाका मस्त संतोश भोगलो. कित्याक म्हळ्यार तो एक कश्टांच्या जाग्यार दुबळीकाया मदें देवाची सेवा करून आसा. देखून ताका हर एक म्हयन्याक इल्ली तरी कुमो करचें म्हणची आशा म्हज्या काळजांत. आनी ताका हांवें सांगलें, तुका हर एक म्हयन्यांत इल्ली कुमोक ही कांय व्हडली न्ही, पूण तूं खालें करनासाय ताका एक देव बरें करूं म्हणचे प्रयत्न. अ हार्ट ऑफ ग्रॅटिट्यूड for the ministry that you are doing. So just as a token of appreciation and gratitude. आनी एका मिनिस्ट्री ते तशेंच एक विशेष काम करनासले ते आनी तांकांय हर एका म्हयन्याक इल्ली कुमो करचें म्हूण म्हजे कडेन आशा आसली. आनी हांवें म्हज्या पत्नी कडेन टिना सांगता ह्या विशयान सांगतना तेंय वत्ते कुशेन जायत म्हूण ओप्पले तसलें. मोगाचे न्हू हे एका कुशीन तर म्हज्या एकावंटांत पयशे इल्ले उणे जावन आसले आनी थोडे गरजेचे काले आसले. एमर्जन्सी जीपे आनी खंय करचें जाल्यार तितल्याक पुरो म्हणचे तसले आसल्या वेळार हांव हें कशें करचें म्हूण चिंतून आसलो. काले म्हळ्यार ते एकावंटांतले पयशे म्हाका खाली करूंक नाका आसले. म्हज्या दांताक एक प्रॉब्लम जाल्लें आनी हांव एका डेंटिस्टाशीन बसयल्ल्या वेळार ताका रूट कॅनालाची गरज आसा आनी फुडल्यान कॅप आनीक काले कॅप आनी केल्ली ते इल्ली प्रॉब्लमार आसात. हें पुरें समज जायचें म्हणटना कितलो खर्च म्हणटना सुमार 7-8 हजार म्हणटना हांव तिंतानूच नाका म्हूण उठोन आयिल्लो. काल्याक म्हळ्यार तितलो खर्च करूंक म्हाका नाका आसलें ह्या दांता विशयांत. पूण तक्षण उडायस आयलो लागसार मुनकूर म्हणचे कडेन. थंयसर एक चॅरिटेबल डेंटल इन्स्टिट्यूशन आसा आनी ती उण्या खर्चार थंयसर हे दांताची चिकित्सा करतात म्हणलें हांवें आयकल्लें. आनी थंय गेल्ल्या वेळार सुमार 1,000च्या उण्यार हें सगळें जाता म्हणल्या बरी हांवें तें म्हाका कळ्ळें आनी हांवें म्हजी चिकित्सा थंयसर करनासलो. देखून रूट कॅनाल कर्ण सेकंड टेम्पररी फिलींग त्या दिसा हांव ती बसून आसलो त्या बांकार राखून आसलो म्हजो टर्न येवचे खातीर. आनी बसून हांव देवाक अर्गां दिवन आसलो, गितां गावन आसलो. तितल्या उण्या खर्चार हें पुराय जालें न्ही गे. सोम्या म्हज्या कडेन नातरिल्ल्या वेळार तूं म्हाका कुमोक दुसऱ्या नमन्यांनी करता न्ही गे, तुज्या लोकां हातून दुसऱ्या नमन्यान सांबाळटाय न्ही गे म्हणलें ते अर्गां गांवचीं गितां हांव म्हजे भितर गावन आसतना म्हजे कुशीन आसलें म्हाका म्हळ्यार हांव तितल्या दुसऱ्याच संवसारांत म्हळ्यार बरें कुशिल्लें म्हाका पळयतानाच कळ्ळें म्हाका पळोवन आसात म्हणून. ओके, कालय जावन दी. त्या वेळार म्हाका एक फोन कॉल येता. तो फोन कॉलाची एक विशेशता काले म्हूण सांगता. थोड्या दिसां फुडें म्हजो एक विडियो पळयल्लो व्यक्ती जापानांतावन म्हाका एक फोन वॉट्सॅप मेसेज धाडून आसलो, ब्रदर तुजो विडियो पळयलो, बरें लागलें तशें अशें पुराय म्हूण. जायत म्हळ्यार म्हजे मारिया घरा म्हजी तूं मारिया जापानासोय तुका मेसेज करता गे म्हूण आसून आसले हांव आमी. तो न्ही जावन कोलकाताचो पूण आतां जापानान तो काम करनासा, टोकियोन तो काम करनासा म्हूण ताणें म्हाका पुराय ताजे मेसेजीर धाडिल्ले. खाली मेसेजीर मात्र एकामेका ताका हांव कोण म्हूण ताका गुर्तना, तो कोण म्हूण म्हाका गुर्तना. आनी हांव हांगासर ती डेंटिस्टाशीं बसून आसतना म्हाका कलकत्तांतावन एक फोन येता आनी तो सांगता म्हाका
जापानांत हांवें एका मनशान तुजो नंबर दिलो, तुजो अकावंट नंबर धाड, इल्ले तुज्या अकावंटाक इल्ले पयशे धाडूंक ताणें सांगल्यात म्हूण. हांवें सांगलें ओके पळयता, पूण हांवें त्या दीस धाडूं ना. काल्या म्हळ्यार ह्या दिसांनी तुमकां कोत्ता दुसऱ्या नमनेचे कॉल आनी येतात आनी काले हांवें धाडूं ना. पूण म्हाका सांजेर जापानांत हांव फुडें कोण मॅसेज धाडिल्लो तो म्हाका म्हणलो, ब्रदर तुज्या अकावंटाक इल्ले पयशे धाडूंक हांवें म्हज्या इंडियन तसच्या कलकत्ता म्हज्या फ्रेंडाक हांवें सांगलां तुजो अकावंट नंबर ताका धाड. म्हाका तें कन्फर्म जालें वय सारकें हें जालें फ्रॉड न्ही म्हूण. आनी हांवें म्हजो अकावंट नंबर त्या कलकत्ताच्या मनशाक धाडटना दुसऱ्या दिसा मोगाच्यान म्हज्या अकावंटाक ताणें 15,000 रुपये धाडले. तो कोण म्हूण म्हाका गोत्तू ना, हांव कोण म्हूण ताका गोत्तू ना. खाली एक व्हिडियो पळोवन मोगाच्यान देव कशें दुसऱ्याच्या काळजांत दुसऱ्या नमनेची आशा घालता, एकामेकाक कुमोग करूंक, एकामेकाक ताज्या सर्गराजाक हात धरून काम करूंक. मोगाच्यान त्या पयशा निमती म्हाका दुसऱ्या देवाच्या सेवकांक इल्ली कुमोग करूंक आनी आमच्या दिसपट्ट्या काले गरज आसा ताकाय कुमोग जाली. मोगाच्यान देव ताजी महिमा ताजी खाकूट विशेश जावन आसा, तो आमच्या मदें आसचो विशेश जावन आसा. ताणें करची कुमोग मोगाच्यान आमी चिंतूंक सयत साथ दिना. खंयसर जापान, खंयसर बळकुंजे, खंयसर कोलकाता आनी खाले, पूण देव सर्ग आनी संवसार रचलो देव सगळ्या मनशाची काळजां, सगळ्या मनशाची मनां रचलो देव. सगळे देश, सगळे गडी, सगळे प्रांत, सगळे सरोवर रचलो देव तो आमच्या सांगात आसा. मोगाच्यान परत्यान उडास करता. आज फाल्यां परवां आनी आयतारा कुलशेकार जावंक आसची ती रेतीर सांजेर 4 ते 8:30 वरां पर्यंत मोगाच्यान येया, तुमच्या कुटुंबा सांगाता येया. देवाच्या विशेष मांडावळ्याच्या त्या मांडावळ्यांत आमी आसा. मोगाच्यान आमच्या हर एकल्याच्या विशयांत देवाक कंत आसा. सां पेद्रू आमकां सांगता, ನಿಮ್ಮ ಚಿಂತೆಯನ್ನೆಲ್ಲ ದೇವರಿಗೆ ಬಿಟ್ಟುಬಿಡಿ, ದೇವರಿಗೆ ನಿಮ್ಮ ಮೇಲೆ ಲಕ್ಷ್ಯ ಇದೆ. तुमची कंत पुराय देवाक सोडा. आमी कंत जियोंक देवान आपोवंक ना, आमी कंत करचें देवाक पसंद ना. जेजू सांगता कंत तुमच्या पैकी कोण आपल्या आवक सोडोंक सोदता. जेजू सांगता आनभावार्थी तुमी कंत करतले आर एका मनशाक जेजू सांगता आनभावार्थी तुमी. तो जाल्यार आमकां दोसच्या सवाला विशयान, आमकां दोसच्या पिडे विशयान, आमकां दोसच्या दुबळिकाया विशयान, आमकां दोसच्या रिणा विशयान खालें कितें आमी कंत करची न्ही. ताज्या विशयांत कंत करचो देव आसा. आमची कंत पुराय ताज्या पांयाक आमी समर्पण दिवंक जाय. ನಿಮ್ಮ ಚಿಂತೆಯನ್ನೆಲ್ಲ ದೇವರಿಗೆ ಬಿಟ್ಟು ಬಿಡಿ, ದೇವರಿಗೆ ನಿಮ್ಮ ಮೇಲೆ ಲಕ್ಷ್ಯ ಇದೆ. हांव ह्या मिनिस्ट्री सुरू करतना मोगाच्यान सक्कण म्हाका आसलें खालें तुवें काजरी, तुका बायल आसा, तुका भुरगीं आसा, तुका कुटुंब आसा, तुका जबाबदारी आसा, तूं काम करन तुवें तुजें पोट भरचें आनी तांचें पोट भरचें. आयकल्लें 1-2 न्ही. मोगाच्यान थोड्यांनी सांगलें फुडें व्हर न्ही, तूं काजर जावन येतलोय, तुका कांय नातलें. पूण आतां थोड्या ह्या जागांनी म्हाका सांगलें आसा, तुका कोणी हें पुराय करूं सांगलां. तुजी जबाबदारी पयलीं तुज्या बायल भुरग्यांक सांबाळची. पूण मोगाच्यान हांव तुमकां सांगता, म्हज्या घरा बागल्यार थोड्या पटी कोण वळख नातले, एकटी सयत हांवें पळोवंक नातले मनीस येवन 10,000. एकलो मनीस एकटी येता आनी एका इश्ट सांगाता घरा वेता आनी दुसरे दीस म्हाका तो 50,000 धाडून आसा. 50,000 त्या वेळार म्हजे कडेन कांय नातले पयशे. ನಿಮ್ಮ ಚಿಂತೆಯನ್ನೆಲ್ಲ ದೇವರಿಗೆ ಬಿಟ್ಟು ಬಿಡಿ, तुमची कंत सगळी देवाक सोडा.
देवाक तुमच्या विशयांत लक्ष आसा म्हणटा सांत पेद्रू. मोगाच्यान रेतीर घेया, देवाच्या पांया मळान बसया, देवाक समर्पण दिया, देवाक आमकां आमच्या बंद पात्रांतल्यान सुटका दिवंक देवाक आमकां समर्पण दिया. देवाक आमच्या विशयांत खंत करूंक सोंड सोडया, आमच्यो खंती आमी सोंड सोडया आनी आमच्या विशयांत खंत करतल्या देवा विशयांत चिंतया. मोगाच्यान देवाच्या आशिर्वादा आमच्या सगळ्यांच्या वयर आसतली. आज फाल्यां परवां आनी आयतारा कोडेल कुलशेकर म्हणटा थंयसर सांजे 4 ते 8:30 वरां म्हणसर रेतीर, आनी त्या रेतीर विशयांत हांवें काल व्हिडियो केला, पळया तुमी. आनी तो व्हिडियो एकामेका धाडा, ही साक्षी एकामेका धाडा, एकामेका प्रेरणा जातली आनी देव आमचे मदें आसा म्हणली खात्री आमकां लाभतली. आमेन. मागीर आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पळय जावं, तुजें रास आमकां येवन तुजी कुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत आसा. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आमी आमच्या सुकुल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळण्यान पडोवन दिनाका. सर्वटांतल्या आमकां निवार. आमेन. बापाचें, पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें नांवी. आमेन. जय क्रिस्त. जेजू आमकां सर्वांक ताच्या विस्तार आशिर्वादांनी भरून